गुड इवनींग सगले मुगे आर्यल भाव भयणा तशे चाक्या गोंयच लोकांक आनी तशें भायर परदेसान काम कोत्तोले म्हज्या गोंयच भाव आनी तश्यो भयण्यो कित्याक हो व्हिडियो कोणूय कोणाकूय शेअर करूंक शकता. म्हजें नांव फ्रेडी, हांव गांवांत संजय रियालचो. कित्याक सांगूं पडटा कोणूय भायर चोयत जाल्यार म्हजे गांवचें आनी कितें कातें कांय कळपाना म्हणून सगळें सांगूं पडटा. 22 तारखेर आर्यलांत एक इन्स्पेक्शन जालें रेल्वेचें आनी हांवें लॅटर गायिल्लें सांजय रियाल विलेजर्स युनियनाचो हांव प्रेजिडेंट तेजे नांवान हांवें लॅटर गायिल्लें 7 तारखेर ओतुमराची पंचायतांत आनी तेजे म्हाका पंचायतान इन्स्पेक्शन नोटीस धाडलें 16 तारखेर 22 तारखेर इन्स्पेक्शन आहा म्हूण देंपरांचे सॉरी सकाळीं इकरांक इन्स्पेक्शन आहा म्हूण इन्स्पेक्शन जालें 22 तारखेर सकाळीं आनी इन्स्पेक्शन कोता आसतना तेणें लॅटर धाडटा आसतना कोणा धाडलें द प्रोजेक्ट मॅनेजर ऑफ दिल्ली विकास निगम साउथ वेस्टर्न रेल्वे मार्गांव गोवा हें तेणी हें लॅटर धाडलें इन्स्पेक्शनाक यो म्हूण आनी इन्स्पेक्शन 22 तारखेर 11 वरांचें जालें. इन्स्पेक्शन जातरीच इन्स्पेक्शनांत जायत्यो इलिगलिटीज पंचायता मुखार येयल्यो म्हणजे पंचायता नोदर येयल्यो जें कितें काम चलतालें नेसाय रेल्वे गेटी कडेन आनी आर्यलांक रेल्वे स्टेशन आसलोलें थंय एक तेणी कन्स्ट्रक्शन केलां थिंगा तेन्ना पंचायतान तेंकां विचारलें आनी आमी विचारलें लोकांक लोकूय जायत आसलोलो तुमी तुमगे डॉक्युमेंट दाखोया रेल्वे ऑफिशलांक विचारलें तुमी तुमगे डॉक्युमेंट दाखोया ही जमीन तुमगे म्हूण दाखोवपाक प्रूफ करया म्हूण. सो त्या तोणा तेंगे एक कोण लेडीज आसलो ती म्हणली 2020 प्रोपोजल दवरलो आसा हे जमनीचो म्हळ्यार लँड एक्वायर जावं ना. लँड एक्वायर जायनासतना थिंगा कन्स्ट्रक्शन चालू आसलोलें आनी तें कन्स्ट्रक्शन चालू आसलो तेका कांय ऑब्जेक्शन गायिल्लें. सो तेजेर इन्स्पेक्शन जायन इन्स्पेक्शन रिपोर्टाचेर जालें आनी सरपंचान डिसिजन घेयलें सगळें खडो तशेंच तेका स्टॉप वर्क नोटीस धाडची म्हूण. स्टॉप वर्क नोटीस धाडटासतना BDO'न पासून सांगिल्लें तेका स्टॉप वर्क नोटीस धाड म्हूण आनी सरपंचान लोकांक प्रॉमीस केलें आपूण तेका आतां सायन्सा धाड म्हूण ती डेट आसलोली 22 तारीख देंपरांचेर धाड म्हूण. सो देंपरां 22 तारखेर देंपरांचेर तेका नोटीस असो ना स्टॉप वर्क नोटीस करून. सो 23 तारखेर थिंगा जायत लोक म्हणजे कामदार आसलोले जायते आनी काम फूल स्विंग तेणी कमेस केलें. 23 तारीख आख्खो दीस जालो हांव फॉलो अप करीत रावलो पंचांक विचारलें पंच म्हणटाय धाडा धाडा जालें. सो देनपार म्हळ्यार लॅटर धाडूंक ना. सायसा 5 हांव पंचायतांत गेल्लो मुगे RTI कलेक्ट करूंक. मुगे RTI कलेक्ट करता आसतना सरपंच पंचायतांत बसून आसलोलो कालच्या दिसा 23 तारखेर विन्सी मास्कारेने सरपंच सांजे आर्यलचो तो थिंग बसून आसलोलो तेणें म्हाकाय कांय सांगलो ना आनी म्हाका आनी तेका कोणा म्हणटरीच हांवें तेका जाप केलो ना कित्याक मुगे हें आसलोलें हे कडेन सॅक्रेटरी कडेन 5 हांव भायर सरलें त्या तोणा 5 जायन 6 मिनटांनी म्हाका एक पंचान फोन केलो फ्रेडी ही कॉपी ऑलरेडी भायर सोरली म्हूण हूंय स्टॉप वर्क नोटीस. आतां स्टॉप वर्क नोटीस भायर सोरलो म्हणटरीच म्हाका बरें दिसलें बाबा काम बंद जातलें म्हणचे 24 तारखेर काम कांय करूंक मेळपाना म्हूण. थोड्याशा टायमार म्हाका कोण येयलें 6 वरांचेर म्हाका कोण येयलें जाल्यार तेणी नोटीस धाडोवप पडे पंचायतान नोटीस धाडली स्टॉप वर्क नोटीस. ते म्हणटाय हूंय आमी हे एड्रेस तुमगे सारके ना आमी हें घेवपाक जायना. आतां पंचायतान तेका पयली धाडोवप पडे द प्रोजेक्ट मॅनेजर दिल्ली विकास निगम साउथ वेस्टर्न रेल्वे एक धाडली आनी इन्स्पेक्शन आयलें. मागीर त्याच हेजेर तेणी तेका लॅटर धाडलें त्याच एड्रेसाचेर लॅटर धाडलें पूण ते म्हणटाय हूंय हे एड्रेस आमगे न्हू आमी हे लॅटर घेवच्या जायना. बरी गोश्ट जायना जाल्यार बरें आहा पंचायतां परतून येयला आनी आयज सकाळीं पंचायतां सावन आयको लॅटर भायर सरता 24 तारखेर सावन 24 तारखेर सावन भायर सरता लॅटर कितें म्हणू स्टॉप वर्क नोटीस. आतां तेजेर तेणी एड्रेस धाडला कोणाक टू द प्रोजेक्ट मॅनेजर रेल विकास निगम लिमिटेड साउथन वेस्टर्न रेल्वे आनी तेणें तें लॅटर रिसीव केलां आनी हांवें रिसीव केलां 12:05 म्हणजे आयचे डेटीन 24 तारखेर. आतां हितूंक हें लॅटर जें पडलें आसा पयलीं काडलो तें हें लॅटर सरपंचान आनी कोण मनशा कडेन पयलीं दिलां भायर कंप्लेनरा कडेन पयलीं दिलें ना आनी हे BDO तेणी CC केल्या BDO'कूय दिलें ना आनी खंयच्या पूण बायल मनीस म्हणजे बायल म्हणून इन अ सेन्स हे तिनी हितूंत कोण ना विलेजरा कडेन तें लॅटर पावलें भायर आनी तें लॅटर पयलींचें जें दिल्ली विकास म्हणून आसा पडे तें ऑलरेडी BDO इनवर्डूय जालें लॅटर इनवर्ड जालें पूण आयज
आपको दीसभर काम चालू आसले सरपंचानी तेजे नदर मारना आनी पंचानी तेजे नदर मारना। आता हितू म्हाक इतले म्हण दिसता आमगे पंचायत गांवचे लोकांक फटोवपा भायर सरले कितें कित्याक जाय जाणांनी म्हाका काल फोन केलो आनी म्हणले फ्रेडी सरपंचान नोटीस काड म्हणलें काम स्टॉप करपाक। सो सरपंचान तेंकां नोटीस काडलें तें काम बेगीन कर म्हूण काडलां वो काम बंद कर म्हूण काडलां ह्या क्वेश्चन म्हाका येयले तेन्ना मोकडे एविडंस नासतना हांव कांय उलोवपाक शकना। एविडंस आसतनाच हांव कितें सांगूंक शकता म्हूण हांवें लोकांक सांगिल्लें मोको हें दोनूय डॉक्युमेंट हातीन पोट्रीच हे मुगे कंप्लेन लॅटर तेज फाटल्यान तेंगे लॅटर इन्स्पेक्शनाक यो मू आनी आज स्टॉप वर्क नोटीस हितूंत भितर दुसरी लॅटर बिडियो पावल्या आनी हांव तर फोट मारता हाल सोमो दीस सकाळ फुडें 10 वरांचेर सकाळ फुडें ऑफीस ओपन जायचे पयलो कोणूय म्हजे बारबो येवपाक शकता ह्या ऑफिसान लॅटर आहा आनी खबर पिवना कडेन हिंग जाल्या पंचायताच्या आनी पिवनान म्हाका सांगिल्लें अशें चाल म्हूण ही जाली कालची गोश्ट। आमी तेंकां सांगलोलें 2017 बर्ड म्हाका डबल ट्रॅकींग नाका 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 म्हूण आनी 2017 17 तारखेर सप्टेंबराचे एमपीक लॅटर केल्लें एमएलएक लॅटर केल्लें फिलीप नारीक डेप्युटी कलेक्टराक लॅटर केल्लें आनी रेल्वे मॅनेजराक सावथन वेस्टर्न रेल्वे हुबळी तेंकां आमकां डबल ट्रॅकींग लँड एक्विजिशन हें नाका म्हूण कोणाकाय म्हूण डबल ट्रॅकिंगाक तेजे उपरांत आमगे पंचायतान आमगे एमएलए जो आतां आहा फिलीप नेरी रॉड्रिगीस वेली कॉन्स्टिट्युएंसीचो एमएलए एज वेल एज तो मिनिस्टरूय आहा तेका 25 तारखेर ओतुमराचे म्हळ्यार हाल वर्स जाता सॉरी 3 वर्सां जाताय ओतुमराचे 25 तारखेर 2017 तेका लॅटर केल्लें आमकां डबल ट्रॅकींग नाका ग्रामसभा रेजोल्युशन गेलां म्हाका एविडंस हांव। आतां मुगे एमएलए आहा पळय तो खूंय आहा तो म्हाका खबर ना वो ते गांवचे पण गेला जाल्यार म्हाका खबर ना फकत वोटिंगा टायमारी तो येयला आनी तेजे उपरांत कोणे चोयला जाल्यारूय म्हाका खबर ना। हांव इतलें म्हणोन सांगता आमगे गांवांत कितें चलत पडे हेजेर मातशें नदर मारे जे आमगे रेप्रेजेंटेटीव आहाय तेणी आनी जरी तर तुमी खरें गांवचे मोगान तर लासताय आनी गांवचे पर्जे मोगान तर लासताय जाल्यार जें काम चलता न्हू हें आतां बंद करून दाखोया तुमगेले डॉक्युमेंट सांगताय तुमकां नाका म्हूण आनी आतां तुमी एक एकूय स्टेटमेंट काडाय हांव सजमतां हो व्हिडियो तुमी जाता तितलें शॅर करूं जाता तुमकां करया म्हाका कांय प्रॉब्लम ना आनी हांव तुमकां हुस्कायनूय घायना शॅर करया करया म्हूण तुका दिसता हें खरें शॅर करूं जाय तूं शॅर कर दुसऱ्या गांवच्या लोकांकूय हांव सांगूंक सोदिता तशेंच सरपंच आनी पंचांक दुसऱ्या गांवच्यान हांव कोणाक वायट म्हणा बट तुमगे गांव तुम सांबाळपाक मुखार सरले तुमकां लोकांनी निवडून हाडलें जें कितें जालां तें सगळें विसरोन मुखार कितें वायट जायना जाच्याक पावल मारय सोजमान तुग्या घरांक तूं निवड कोन निवड दवरून सानी मारता न्हू तेश कोन तुग्या गांवांत सानी मार जें वायट आसा तें पयस करूंक कचरो निवड कोन उडय म्हळ्यार वायट येवपाक दिनाका जें डबल ट्रॅकिंगाक काम चलोता हांव हक्कान हड्डे धाडून सांगूंक शकता इलिगल काम लँड एक्वायर प्रोसेस जायनासतना देव बरें करूं।